गोयचे खाशेलपण म्हटल्यार गोयचो सैम, गोयची संस्कृती, गोयचो कल्चर, गोयचे रिती रिवाज सगळेच आमचे गोयचे हे सारके अस्मितेन आमचे भरलेले आसा। आनी गोंयांत वेगवेगळे कडेन आमकां देवळां पळोवपाक मेळटा। प्रत्येक देव देवतेचे एक वेगळे स्थान आसा, प्रत्येक देव देवतेचे एक वेगळे अशें अस्तित्व आसा। आनी तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली की वेगवेगळ्या वाठारांत आख्ख्या गोंयभरांत वेगवेगळ्या वाठारांत जात्रा काले वेगळे उत्सव जातात। आनी सगळ्यांत व्हडलो उत्सव आनी सगळ्यांत व्हडली जात्रा जाता ती म्हटल्यार लयराई देवीची। नमस्कार, हांव वर्षा आश्वेकर, गोमंतक टीव्हीन तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमी आयल्यात शिरगांव ह्या गांवांत आनी 7 भयणी आनी एक भाव आशिल्ली ही जी काणी आसा ती समजून घेवपाक ह्या 7 भयणी आनी एका भावाची काणी आयकून आमी तुमच्या मेरेन ही जी काणी आसा ती पावयतली। जाल्यार सगळ्यात पयलीं आमी वचुया आनी देवीचें दर्शन घेवया। चलात तर। देवीचे दर्शन घेऊन खऱ्यांनीच खूप प्रसन्न दिसले। आणि आता जे आमकां प्रश्न पडल्यात, आमकांय प्रश्न पडल्यात आणि तुमकां सुद्धा जाणून घेवपाक जाय की लयराई देवीची जी काणी आसा ती कितपत लोक सांगता ती खरी आसा। आणि शिरगांवच्या लोकां कडल्यान आयज आमी जाणून घेवया की लयराई देवी ही शिरगांव गांवांत कशी पावली, केन्ना पावली आणि तिचे जे खरे अस्तित्व आसा ते सुद्धा आयज आमी जाणून घेतली। अशें म्हणटात की हांगासर व्हडले होमकांड पेट्टात ते सुद्धा तुमकां खबर आसतले। ताचे उपरांत 5 दीस देवीचे कौल अशें आसता हे सुद्धा आमी जाणून घेतली। चलात तर समजून घेवया ह्या शिरगांव गांवाची काणी। लयराई देवी बद्दल आमकां जाणून घेवपाक जाय आसले वेगवेगळे प्रश्न आमच्या फुड्यान आसात। त्या प्रश्नांचो जापो दिवपा खातीर आमचे बरोबर आसा दिनानाथ गांवकर। हे जे आसा हे सारके म्हणजे शिरगांव गांवचे जे चौगुले म्हणटात ताच्या भितुरलेच आमचे वांगडा आसात ते म्हटल्यार दिनानाथ गांवकर। काका तुमकां गोमंतक टीव्हीन येवकार। सगळ्यात पयलो प्रश्न म्हटल्यार आमी जर पळयत जाल्यार लयराई देवी आनी तांचे 6 भयणी आनी एक तेंचो भाव ही कितें काणी आसा आमकां थोडक्यात सांगात। लयराई आनी तेंची भावंडा आसा पळय न्हू, आनी तेंचो एक भाव खेतोबा। एक्चुअली ती काशी कल्याणी ब्राह्मणाच्यो कन्या आनी पुत्र। ते काशी कल्याणी ब्राह्मणाच्यो कन्या तेंच्यांनी तीर्थाटन करीत करीत भोवात ते घाट माथ्या वरसून हांगासर गोंयान प्रस्थान जालें। गोमंतक भुमीन प्रस्थान केलें तेंच्यांनी। आनी हांगासर ते सगळे येता आसतना ते हत्ती वरसून आयले। आनी प्रवास करतना कितें जालें, तीर्थाटन करतना जी तांकां हाती कडेन फुलां बिलां कितें मेळटा पळय न्हू ती वापरताली। तांकां आवड कशी आसली फुलांची, तितून पटकळी कुड्या सारकेली फुलां आसली ती माळूंक लागली येताना। आनी अशा करून ते करता करता गोंयान आयले। गोमंतक भुमीन तेंच्यांनी प्रवेश केलो आणि तांकां कितें जालें की खंयसर तरी एक बसूया, आराम करूया, विश्रांती घेवया ह्या दृश्टिकोनानसून त्यांनी मया ह्या भागान तेंच्यांनी एक बसका घेतली। ताका म्हणटा वण्णो। ज्यो सगळ्यो भयणी आनी भाव थंय बसल्या नंतर तांकां कितें जालें की आतां कितें शिजोवपाक जाय, कितें तरी जाय म्हणून तांकां आगीची गरज पडली विस्तवाची। म्हणून तेंच्यांनी भाव ताचो खेतोबा पळय एकुलतो एक खेतोबा ताका तेंच्यांनी विस्त वाटपाक धाडलो। त्या बरोबर तो खेतोबा गेलो विस्त वाटपाक आनी तो भोंवता थंय वांयगिणे गांवांत थंय पावलो। थंय भुरगीं खेळटालीं, तांकां तो पळोवपाक थंय मग्न जालो। तो मागीर आपणाचे भयणीने आपणाक धाडला विस्त वाटपाक। हेंय बी कांय टायमार विसरलो तो। तेच्या नंतर कितें जालें, कोणूच येवंक ना आजून पासून कोणूय वो खेतलो येवंक ना। म्हणून कितें केलें तेंच्यांनी लयराई ही तिसरी भयण, केळबाय म्हामाय आनी लयराई ती तिसरी भयणी हेंच्यांनी भयणींनी कितें सांगलें ते तूं लयराईक तुमी वचा आनी तिका पळयात ताका म्हणून। त्या प्रमाणे लयराई पळयत जाल्यार हो थंयसर खेळ पळोवपाक मग्न जाल्लो आसा। अशा हितूनसून तेणें ताका लयराई ही तापड स्वभावाची आसली। त्या प्रमाणे ते तापली, तेचेर मातशें पांय उगडलो अशें कितें तरी म्हणटा लासाडपाक। तर तेणें तो बँड जालो तो। आज जी मुर्ती आसा खेतोबाची अशी वांकडी ती तेच तरेन आसा। त्याच्या नंतर एक जालें कितें की हे सगळे गोश्टी घडल्यो
त्यो खेतल्यान आपल्या बाकीच्या भयणीक अन्य भयणींक सांगलें खेतल्यान ह्यो जे गोष्टी घडले लयराईन जे आपणा कडेन वेव्हार केलो तो सगळ्या बाकीच्या भयणींकूय सांगलो अशें अशें जालें आनी हें कथन तेणी जाल्या नंतर मातशे बाकीच्यो भयणी तापल्यो मातश्यो केळबाय महामाय केळबाय ज्येश्ठ आसल्या कारणान तांकां राग आयलो मागीर महामाय तेज्या पेक्षा ज्येश्ठ आसली म्हणटकूच ताका तापलें आनी मागीर तेंच्यांनी कितें केलें की फ्युरियस जाल्या नंतर मागीर तेंच्यांनी कितें केलें की अशें करप सारकें न्हू त्या प्रमाणे तेंच्यांनी काही प्रण केले आमी ह्या भोवमंत मुवी येयल्या हांगासर आमी स्थायीक जावपाचें तेन्ना आपूण आसा पळय न्हू केळबाय ती 700 धोणांक घेवन अग्नी हें करतली वाहन करतली म्हणून आनी आज जे माल्या पेट्टा पळय न्हू तो त्याच्याच एक प्रतीक माले पेट्टा त्याच्या त्या लयराईन कितें म्हटलें की आपूण 500 धोणांक घेवन अग्नी प्रवेश करतली आणि त्या प्रमाणे 500 धोणांक तेन्ना ते 500 म्हणजे खूपच पण आज जर जवळ साधारण 83,000 वयर आमचे धोण आसा गोंयांत त्याच्या पेक्षा चड आसूंक शकता अंदाज मेळना कित्याक वर्साच्या वर्सा जवळ 500 ते 700 धोण नवीन जाता म्हणून आज हे अग्निप्रवेश त्यो लयराईचो कायम निरंतर म्हणटा तशें जत्रे दिसा चालू आसा आणि अशा आणि त्याच्यानंतर कितें आहा सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना हे प्रण जाल्या नंतर कितें जालें की तेंच्यांनी बसका घेवपा जाय न्ही खंयसर तरी तर लयराई महामायेन आपणाक घेतली जाय ती मया बसका केळबायन मुळगांव घेतली तशेंच लयराईन कितें केलें मुर्डी म्हणून जुने आतां मुर्डी म्हणून आदिस्थान म्हणटा ताका थंयसर तें लयराईन बसका घेतली आनी थंयसर ती स्थानापन्न जाली आमी जर पळयत जाल्यार लयराई देवीचे अशें एक प्रतीक म्हणजे कळस आसा कळसूच असो कित्याक आसता हांगासर आमी जर पळयत सगळी कडेन जाल्यार आमकां अशें म्हणजे पाशाण अशें दिश्टी पडना पूण कळसूच दिश्टी पडटा अशें कित्याक कितें आसा जाणा की आतां खंयचेंय देवस्थान आसा पळय न्हू स्थिर आनी चर स्थिर म्हणजे कितें मुर्ती एक पाशाणाची आसता पळय न्हू ती स्थिर आसता आतां रवळनाथ धर सातेरी धर जी तेका हालिना ते कायम तशेंच पाशाण आसता आनी थंयसर तेजी पुजे पुरतेच मर्यादीत आसा पुजा करपाची थंयसर सगळो विधी आसा पळय देवकार्य आसा न्ही ते पाशाणा कडेच थंयसर जाता आनी तें पाशाण दुसरे कडेन हालयना वेरीज चर म्हणटा काय ना ते आमी हालयता हांगासर जो कळस आसा आमच्या देवळान ह्या तो कळस आमी जात्रे दिसा सांजच्या वक्तार काडटा आनी गांवान म्हणजे त्याच्या नंतर बाकीचे विधी जात्रेचे जाता पळय न्हू ते 5 दीस केल्या नंतर परत हा थंय चर प्रतिष्ठा परत पुनर्प्रतिष्ठा करता म्हणजे स्थापन करता असो तसो आनी हो स्थापन करता पळय न्हू म्हणून ताका चर म्हणटा काडटा हालयली म्हणजे चर म्हणटकच कितें आहा की हे देव काडपाचो आनी परत आहा तो आसनार दवरपाचो पळय आसा अधिकार आसा पळय न्हू जी देवस्थान गांवकारांनी जोडल्या कारणान ग्रामस्थांनी जोडल्या कारणान हे फक्त अधिकार गांवकाराकूच आसा आणि ते काम सगळें ग्रामस्थाच्या वतीन गांवकारांच्या वतीन जे चौगुले ग्रामस्थ आसा पळय ते विधिवत सगळे करता ताचे उपरांत काका हांगासर शिरगांव गांवांत चौगुले म्हणून आसा चौगुले म्हणजे कोण आनी म्हणजे तांकां कितें मान आसा सगळ्यात पयलो मान जो आसा तो चौगुल्यांक दिलो गेलो वयता अशें म्हणटात कितें म्हणून चौगुले म्हणजे कितें आहा की एक्चुअली हो स्पेसिफीक शब्द कोणी तरी जाणट्यांनी आमच्या दिला चौगुले म्हणजे कितें ते देवकार्य परफॉर्म म्हणजे देवकार्य करपा सारके प्रतिनिधी देवकार्याचे प्रतिनिधी हे समस्त ग्रामस्थाच्या वतीन 22 चौगुले आसा आमचे ग्रामस्थ चौगुले पळय न्हू ते 22 चौगुले समस्त गांवकाराच्या वतीन देवकार्य करपाचे मानकरी धनी म्हणजे मानकरी आणि जे वर्साचे उत्सव आसता पळय धरून लयराई आमचे जात्रेचो उत्सव नवचंडी वर्धापन दिन समराधना म्हणून आसता वर्धापन बाकीचे उत्सव आसता पळय न्हू सगळे उत्सव करून घेवपाची ती 22 जाण चौगुल्यांची जबाबदारी त्या खातीर आमच्या जाणट्यांनी हे पद्धतशीर एक प्रतिनिधित्व दिल्लें आसा म्हणजे सगळ्या गांवकाराचे प्रतिनिधित्व हे 22 चौगुले करता देवकार्या खातीर आमी जर आतां पळयत जाल्यार सगळे आख्खे गोंयभरांत कितले धोण आसतले
न्ही कितें आसा पळयात तुमकां सांगलें न्ही पयलीं एक्चुअली 500 जाणांचे अशें म्हणून लयराईन प्रण केलो पूण आज ती परिस्थिती ना आज कितें आहा की हांगासर न्ही धोंड वाडत आसा कमीच कमी न्ही सादारण आतां कितें सांगता हांव 1989 कमिटीन आसलो हांगासर देवस्थानचे तेन्ना 600-700 धोंड जातालो ह्या अंदाजान विचार करचे पयलीं कितकेशेच जावन गेले पूण आतां 700-800 सुद्दां धोंड वाडटा म्हणजे सादारण हांगासर येवपी धोंड आहा न्ही ते 70-80 हजाराच्या घरान आसूंक शकता एक्झॅक्टली फिगर आमी दिवंक शकना पूण आसूंक शकता आनी तितूनचे मॅक्झिमम लोक अमखाणासून अमखाण पार करता आगीनसून आनी थोडे लोक दर्शन घेता सकाळच्या वक्तार आनी वयतात. होमकाण जे जाता म्हणजे जसो देवीन पयलीं प्रण केल्लो की आपूण होमकाणांतल्यान उज्यांतल्यान धांवतली म्हणून हे होमकाण आसा ते म्हणजे जे लाकूड यूज करता जेन्ना ते होमकाण पेटयता तेचो कितें प्रोसेस आसता? ना कितें आसा ना की चैत्र शुद्ध पंचमीक मुळगांवची जात्रा पयली जाता ते जात्रेचो पयलो भरो आसा पळय न्हू तो आमचो होमखंडी म्हणून सेवेकरी देवस्थानचो आसा पळय न्हू तो सेवेकरी हाडून होमखाणाचो भरो घालता पयलो भरो आनी त्याच्या नंतर न्ही अष्टमीची मयेची जात्रा जाता माल्याची जात्रा त्या अष्टमीचे मयेचे जात्रेक होमखाड्याक आमच्या ग्रामस्था सहीत होमखाडी जो आमचो सेवेकरी आसा न्हू ताका कौल आसा की तो कौल घेतल्या नंतर होमखाड्यान तें जात्रा लांकडां होमखाणांक मारपाची आसता आनी ती लांकडां परंपरेनुसार जे पुर्वजांनी आमचे कितें केल्लें आसा पळय त्या नुसार मया जे कावळे रान म्हणून आसा न्ही त्या कावळे रानांतसून ती झाडां मारली वयता आनी तें सगळें काम आसा न्हू तो होमखंडी करता होमखंडी ती लांकडां मारपा पासून ती हाडपा पासून ती जाळपा पासून सगळे विधी ते होमखंडी करता. आतां इतले धोंड जे आसा जशें तुमी सांगलें की 70,000 तरी धोंड आसूंक शकता के गोंयभरांतले जाल्यार आसूंक शकता अंदाज एक्झॅक्टली हांव सांगूंक शकना पूण 70-80 हजार आसूंक शकता आतांचे परिस्थितीन. काका जेन्ना होमकाणांतल्यान हे जे धोंड वयता तेन्ना आमी समज जर घरा कडेन आमकां बेश्टें मातशें जरी कितें गरम लागत जाल्यार आमकां रोखडे फोड येतात पूण अशें केन्ना इन्सिडंट घडला की धोंड केन्ना वयतना कितें ताका फोड येयला जावं काय कितें हाय जाल्लेली आसा हेज्यान पयलीं केन्ना? कितें आसा ना जेन्ना होमकाणान वयता न्हू तेच्या पयलीं धोंड न्ही तळयेन न्हाता धोंडाची तळी म्हणून आसा धोंडाची तळी नांवूच ते तळयेक धोंडाची तळी ते तळयेक स्नान केल्या नंतर ते आदी स्थान आसा मुरडी पळय थंयसर कौल दिता पटकळी किंवा कुडो ते पटकळी आनी कुड्याचें फूल घेवन ते दाडेक धरपाचें आसता आनी त्याच्या नंतर ते अग्नी पार करता. एकादे वेळी अशें जर इन्सिडंट जालें तर आमी कितें म्हणटा म्हणजे सर्वसाधारण समज कसो आसा तो उपवास करपाक व्रत करपाक खंयसर तरी कमी पडलो आनी तेजो ताका दोश जालो म्हणून ते ताका लागता पूण ते लागल्या नंतर सुद्दां कितें आहा त्या धोंडाक न्ही घरा व्हराना हांगासर आमचें रवळनाथाचें मंदीर आसा त्या मंदिरान ताका दवरता आनी ताका उपचार आसा पळय तो देवळानूच करता ताका एक पटकुळीची फुलां आनी कुड्याची फुलां आनी देवीचें तीर्थ वांटून ताका लावपाची हें आसा आनी तितून तो सामको परत आहा तो बरो जाता. काका आतां 7 भयणी तुमी नांवां सांगली सगळ्यांची मिराबाई जी आसा ती म्हापसा आसा आनी तिजें नांव आसा आतां मिलाग्रीस म्हणजे तिजो धर्म कसो चेंज जालो? कितें आसा ना आतां सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना कन्वर्जन जालें न्ही पोर्तुगीजाचे राजवटीन कन्वर्जन जालें न्हू आतां पळय 1490 न्ही 1490 आनी 1510 पुर्तुगीज हांगासर आयले डच आयल्या नंतर तेन्ना नंतर कन्वर्जन जाल्या नंतर सादारण कितें आसतलो स्थायी भाव हांगासर लोकांचो की कितें तरी पाव वडयलो बांयन जालें बाटाबाटी जाली म्हणटा उश्टें वडयलें बाटाबाटी असोच कितें तरी एक जाल्लो आसतलो संबस आनी तेन्ना कितें आहा ते कॅथलीक समाज थंयसर आसलो पळय न्हू कोण तरी म्हणजे परकी आसो कोणूय आसो तेंच्यांनी कितें तरी थंयसर ते एनकरेजमेंट म्हणूं येता आनी तेंच्यांनी कितें तरी केलां आसतलें थंयसर आनी ती बाटाबाटी म्हणून एक्चुअली तशें कांय नासता तें आनी पुणून कितें आहा तितको लोक सुदारीत नासलो हय मानता आनी आमी अजून ती आमची मावशीच म्हणटा न्ही. आतां जेन्ना लयराई देवीची जात्रा जाली ताचे उपरांत 5 दीस कळस आख्ख्या गांवान भोंवता म्हणजे कळस भोंवता म्हणजे कितें नेमकी कितें करता? कितें आसा ना की आतां होमखाणान पार केलें न्ही होमखाण पार केलें म्हणटकूच देवीचो कळस आहा न्हू चव्वाट्यार थंय दवरता चवाटो आसा न्ही चवाटो थंय दवरता चवाट्यार दवरल्या नंतर कितें आसा सबंद दीसभर थंय कबूल जाता सांजच्या वक्तार न्ही तो कळस आहा पळय तो माथ्यार मोडाच्या माथ्यार दिता जे ग्रामस्थ चौगुले 22 चौगुले आसता आनी मूड आसता
मागीर त्याच्या नंतर चव्हाट्यार ग्रामस्थांक कौल जाता, सातेरी कडेन ग्रामस्थांक कौल जाता, म्हणजे शेवगुल्यांक. आणि त्याच्या नंतर न्ही की गांवांत कौल घरांनी कौल जाता, घरांनी. आणि प्रत्येक घरान कौल जाल्या नंतर कौल करपाक देवी वयता आणि प्रत्येकाक जो विधिवत त्यांच्या घरान त्या घरान पुजा जाली काय ना, जे आमचे ग्रामस्थ गांवकर आसा पळय त्याच्या घरान ते चौगुलो पुजा करता. आणि वेरीज बाकीचे आसता पळय न्हू आमचे गांवकर जर आसा तेंची बडची पुजा करता. म्हणटकीर कितें आसा त्या घरांनी प्रत्येक घरांनी कौल दिता. अशें 5 दीस 4 दीस फुडले चलता. आणि सगळ्यांक कौल जाल्या नंतर मागीर 5वे दिसा आहा तसो देव मंदिरान वयता. त्या दरम्यान जे एक स्थान आसा न्ही गड्ड्याचे भाटले म्हणून आसात, थंय एक पयलीं न्ही जुन्या वेळार ते गड्डा रवळू म्हणून आसलो. तो गड्डा रवळू आसा न्हू तो मातसो श्रीमंत आसलो. तेणेन अशें म्हणटा की तेणेन देवीचो अपमान केलो की जेन्ना देवी दारान आयली तेन्ना तेणें होटी आपली आहा पळय न्हू ते आपल्या किरियाता कडसून म्हणजे नोकरा कडसून तेणें होटी धाडली. त्या बरोबर देवीन तेचो अस्विकार केलो, लात मारली आणि आपूण वर्सां पयलीं तुजें आहा तें कितें ती पळयतली अशें म्हणून हें केलें. आनी त्या नंतर देवी फुडें गेली. आतां ती तशें आहा की एका वर्सान म्हणजे सादारण न्ही इमिजिएटली अशें म्हणटा की थंयसर तेंचे सगळे निर्वंश जालो आनी कितें जालें म्हणटा आनी थंय कांय ना. फक्त ते पयलींचे घराचे केन्नाचे बरी आसली माळी बी तेंची ती घराचे नळखुटे बिळखुटे कितें पयलींचे कितें तरी मेळटा, नाल्यार थंयसर कांय ना आतां. आनी थंयसर देवी येता न्हू तेन्ना दोळे धांपून ह्या थंयसून प्रस्थान करता. आणि 5वे दिसा हांगासर कितें आहा जेन्ना सगळ्या घरांनी कौल जालो काय ना 5वे दिसा जेन्ना देव मंदिरान वयता पळय न्हू तेन्ना हांगासर सगळ्या देव मंदिरान गेल्या नंतर हांगासर जे बाकीचे मयेकार मुळगांवकार वांयगणकार बी आसा पळय न्हू तांकां कौल आसा. आनी तेंची तांकां हो कौल घेवन गेल्या नंतर तेंची देवळां बंद आसता. मयेची व्हडली जात्रा आसता पळय न्हू ती जात्रेच्यान मुळगांवची मयेची आनी वांयगणची देवळां बंद आसता. आनी म्हणजे हाचो अर्थ कितें आहा की सगळे ते लोक आसा पळय म्हणजे आमचे मावस पावणे आता मावशेचे लोक मुळगांवकार मयेकार वांयगणकार आसा पळय न्हू ते शिरगांवचे जात्रेक गेल्या जात्रा करून घेवपाक. आनी ती जात्रा करून घेवपाक ते शिरगांव आसता सो एक स्थायी भाव आसा म्हणजे सो हें आसा नेम आसा. आनी ते हांगासून ते कौल घेवन गेल्या नंतर ती देवळां उगडली वता. तसर ती देवळां बंद आसता अशें. हां आतां आमी जर पळयत जाल्यार सगळे लोक देवीक जर कितें तरी दितले जाल्यार म्हत्वाचो म्हणजे कळो, मोगरेचो कळो म्हणटा. मोगरेचो कळो होच देवीक कित्याक मानिलो वयता? न्ही जशी पटकुळे आनी कुड्याची फुलां वाडटात तशे मोगरेची कळे बी देवीक आवडटा. म्हणून मॅक्झिमम लोक कितें आसा पळय न्हू ते मॅक्झिमम लोक आहा ते मोगरेचे कळे हाडटा. आनी तो वासाक बरो आसा सगळ्याक आनी सुगंधीत आसता आनी तो सगळ्यांक त्याचो सुगंध दरवळटा आनी तसो सगळ्या लोकांचो सुगंध दरवळ अशी एक हें आसतली म्हणून मोगरी ही जास्त हाडटा. ताजे उपरांत काका सगळ्यात तुमकां लास्ट प्रश्न म्हटल्यार आमी कळस म्हणटा मागीर लयराईची देवी लयराई हांगासरली देवी आसा ताचें कितलें म्हत्व ह्या लोकांक म्हणजे मेन म्हटल्यार शिरगांवान कितलें म्हत्व आसा? कारण म्हटल्यार हांगासर अशें आयकुपाक येता की हांगासर एक कोंबडी सुद्दां समज जर हाडली जाल्यार उरना. हें कितपत खरें कितें आसा ना की देवीक न्ही हें वर्ज कुक्कुट पालन वराह पालन मध्यालय म्हणजे हांगासर सोरो बार्राना हें कोंबडी पाळिना आनी दुकरांय पाळिना. म्हणजे हे सगळे वर्ज आसा देवीक म्हणून हांगासर कुक्कुट पालन ना वराह पालन ना आनी मध्यालयूय ना खंयसरूच गांवांत. लोक मागीर भायर खातात बितात ते वेगळे पूण हांगासर हें वर्ज आसा एकदम वर्ज आसा आनी कोणीच हें करूंक जायना. आनी जर समज येदाकळाची चुकून सुद्दां कितें जालें तर अशें म्हणटा की देवी ताका शासन करता. आनी ही प्रत्येकाची श्रद्धा आसा श्रद्धेनुसार मनीस वागता न्ही लास्ट. आतां तुमी आतां सांगलें की हांगासर 70,000 धोंड आसतले. हे फक्त लयराई देवीचे काय म्हणजे तुमी म्हटलें तशें मयाच्या देवीन सुद्दां हे धोंड आसा हांव सांगता न्ही फिगर ते लयराईचेच तेंचे वेगळे मयेचे वेगळे मुळगांवचे वेगळे कितें पूण ताका तुमकां कितें दिसता कितलो आंकडो आसूंक शकता? एक्झॅक्ट सांगूंक शकना कित्याक जाणा सादारण एक 70-80 हजार कमीच कमी लाखाचेर पावूंक शकता कमी ना अशें आसा. हां अशें म्हणजे कितें आहा धोंड लोक आसा पळय न्हू ते शिरगांवचे गोंयचेच अशें आसना महाराष्ट्रांचे आसा कर्नाटकांचे आसा आनी सगळे धोंड आसा पळय न्हू ते जात्रे दिसा येतात हांगासर आदले दिसा येता
थोडे कोण सोयरे नाते आसा पळय ते हांगासर रावतात नाजाल्यार ते दिसा येता गाडयो बिडयो घेवन म्हणजे आमी असो म्हाजो अनुभव असो आसा की मालवण सुद्दां लोक आदले दिसा येता थोडे आनी थोडे जात्रे दिसा येता म्हणजे हे सादारण हे सर्रास चल्ला म्हणटकूच धोणाचो फिगर न्ही एक्झॅक्टली सांगूं शकना पूण आसा लाखाच्या पर्यंत आसूं शकता. चौशी सार चौगुले उभे त्या माझे लैरा शोभे लैरा गेली गे तळये पोळे लैराय नावनी तृप्त झाली लैराय नेसली पितांबर कुंकू लाविला कपाळ बर मिरी सोडिली 1000 बर झोप लैरा बसली मोखरात झोप घेईता 9 दिसा दसरा वाडीला 10व्या दिवशी चौशी सर चौगुले उभे त्या माझे लैराय शोभे. लैराई देवीची जात्रा म्हटल्या उपरांत सगळ्या धोणांक सारकी उमेद जाता आणि सारखे 1 महिन्या पयलींच्यानूच आपली तयारी म्हणजे व्हेज रावून ते आपली तयारी करतात जाल्यार त्याच धोणांच्या बद्दल आमी जाणून घेवपा खातीर पाटो हांगासर आयलेली आसा आनी त्या सगळ्या धोणांक आमी मेळटली. पाट्याचेर 70 धोण आसा ताचेकून चड सुद्दां आसपाक शकता. त्याच धोणा कडल्यान जाणून घेवया की धोण म्हटल्यार कितें लैराई देवीच्या जात्रेक धोण हे कित्याक रावतात ते चलात तर. आमचे कडेन हांगासर ज्येश्ठ असे धोण सुद्दां आसा तांचे कडल्यान सुद्दां जाणून घेवया की धोण म्हटल्यार कितें आनी धोण जाल्या उपरांत कसली प्रथा जी आसा ती पाळची पडटा. सगळ्यात पयलीं आमी ह्या काका कडेन वचुया आनी तांचे कडल्यान जाणून घेवया की धोण जावप म्हटल्यार नेमकें कितें करप आसता तें. काका तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव यशवंत नायक मये पाटो. आमी आतां ह्या आमच्या मंडपान श्री राष्ट्रोळी देवस्थान मये पाटो हांगासर आसा आनी हे जे आमी व्रत करता हे देवीचें व्रत म्हाकाच आतां 40 वर्सां जालीं व्रत चालू आसा आनी तेज्या पेक्षा म्हाज्या पेक्षा सिनियर हांगासर आनीक खूब जाण आहात म्हणजे तेज्या पयलीं हेका चालू आसा व्रत हेंचो आनी हो आमी व्रत जो करता थंय भुरगे सुद्दां हांगासर जे कितें चलता पळय तेजी उमेद पळोवन तांकां हांगासर धोण जावचे अशी एक इच्छा शक्ती जाता आनी देवीची कृपा आसता. ताचे उपरांत जाणून घेवया की धोण म्हटल्यार कितें. आमच्या वांगडा ज्येश्ठ असे काका आमचे बरोबर आसा. काका म्हाका सांगात कितली वर्सां जाली तुमी धोण म्हणून हांगासर वावरता? आमी 72 जेवले. धोण म्हटल्यार नेमकें कितें? आमी पळयता धोण हे तेंचो एक भेस आसता सवळे न्हेसून आसता किंवा आतां तुमी जशे तुवालो घेवन आसा तशें आसता. धोण म्हटल्यार नेमकें कितें? धोण म्हटल्यार एक आंगान एक हें जाल्लें सारको आतां शिवराक म्हटल्यार की जात्रेक उमेद खूब आनी आमी ल्हानपणा पासूनच हे चालू आहा आमचें. आतां आमचें हें पळोवन हे भुरगे सगळे फुडें सरल्या कितें आनी जवळ जवळ आमी पयलीं हांगा एक 10-12 भुरगे जयताले. आतां जवळ जवळ आमचे कडेन 70 भुरगे आहा हांगा. एकामेकाक उमेदीन हें करतात सगळे 5 दीस साजरे करतात. ताचे उपरांत आमी फुडें सुद्दां वचुया. हांगासर आमचे कडेन भरपूर अशे ज्येश्ठ अशे धोण आसात. जाल्यार काका तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव कृष्णा नायक. तुमी कितलीं वर्सां जालीं हांगासर धोण? जवळ जवळ धोण जाल्यार आतां जवळ जवळ 50 वर्सां सुमार जालीं. आनी तेन्ना हो आतां आमचे मंडप आसा न्ही हो मंडप बीन तेन्ना कांय नासलो आनी आमचे जाणटे आसले जे आमचे बापूय चुलते अशे जे कोण आसले वाड्या वयले बीन ते तेन्ना जवळ जवळ 10-15 जाण अशे आसले की तेन्ना आमी भुरगे आसतना आमी पळयला हे गेल्या 60 वर्सांसून आनी तेन्नाच्यान हे जाणटे आमचे आसले तितले हांगा धोंड रावताले आनी ते धोंड रावल्या नंतर आतां वाडून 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 आमचे आतां भुरगे खूब जाल्यात. आतां जर आमी पळयत जाल्यार फाटली तुमी म्हणटा ते प्रमाणे 50 वर्सां पयलींची लैराईची जात्रा आनी आतां जर जात्रा पळयत जाल्यार तुमकां कितें डिफरन्स दिसता? खूब फरक आहा. खूब म्हणजे खूब फरक. तेन्नाचे जे आमी धोंड चलोन हांगरसून शिरगांव वयताले सगळे पण आज ते हें उरोंक ना. आतां जो तो मोटरसायकल घेतात धोंड सुद्दां आमचे भुरगे मोटरसायकल घेता पूण हांगरसून सगळे आमी कवळास म्हणून हांगरसून वयताले पळय सायबिणीचे ते सगळे जाण आमी चलोन वचा शिरगांवा मेरेन आनी सकाळीं मागीर अशें म्हणजे हांगरसून सगळे शिरगांव वचा चलोन. ते जाणटे वेगळे आसले आनी आतां हे भुरगे पण तरी पूण आमचे इतल्या वर्साचे पळोवन जेन्ना हे भुरगे सुद्दां रावपाक तयार जातात तितून आमकांय ती खूब उमेद दिसता. भुरगे आतां जे आतां पळयना तूं सगळे भुरगे आतां तितले हे सगळे पाळटात जे एकामेकाक तेका न्हान येतात लायणीन येतात आनी जवळ जवळ 70 आमचे धोंड अशे बसतात आनी वेवस्थीत सारके एकामेकाक. आनी आमकां आमच्यो महिला ज्यो आहा न्हू हांगासल्यो त्यो महिला सुद्दां आमकां भरपूर हेल्प करता. जी सकाळीं उठून च्यायेचो सुद्दां आमकां न्हान धुवन येता. च्या पयलीं एकूच काकी आसली आमची गाडीन
ती आमकां तेन्ना एकटी ओले आंगार येताले आनी ती रांदून वाडटाली. ते आज ती एकटी रांदताली, आज 25 जाणां रांदता. तुमचो म्हणजे इतल्या वर्सांचो एक्सपिरियन्स कसो आसतलो, अनुभव कितें आसा? अनुभव म्हणजे हांव पयलो गांवांत चोडणेचो, हांव मयेचो न्हू, चोडणेचो हांव 44 वर्सां पयलीं हांगा मया जेवपाक येयलो. आमच्या हांगा भावोजेलें घर आनी रिलेटीव आमचे हांगा राहा आनी आमचो हांगा खुद्द पिशारू माशेलांच्यान हांगर येता. पूण आमच्या भावोजीन केन्ना तरी सांगलें हांगर जेवपाचें म्हणून. म्हणटकच आमी हांगर जेवपाक तेन्नाच्यान येता. आमी चोडणेचो आनी एक फ्रेंड म्हाजो आहा, तो आनी हांव तेन्नाच्यान येता. आनी धोंड जेवपाचें कारण म्हणजे आतां तुमकां खूब जाणांनी कितें कितें सांगलें. पयली प्रथा आसली खंय, कोण तरी दुयेंत आसल्यार ताका धोंड घालतालो. बरो केल्या उपरांत तुजो सेवक करता, भक्त करता अशें म्हणून. पूण आमगेर आमचो बापूय धोंड आसलो आनी खूब वर्सां जालीं हांव कामाक बिमाक लागलो आनी धोंड बी जेवपाचें कोणाक लक्षान येयलेंच ना. पूण हांव दुयेंत पडलो मातशें कितें तरी तें खंय चवकशी केल्या उपरांत आमकां सांगलें तुमी बेतकाटे आहा ती घरान चलयना म्हणून. तेन्ना तुमकां चलोवचें पडटलें. आमी तीग भाव कोणी तरी चलोवंक जाय अशी प्रथा आहा ही. हे प्रथेक लागून धोंड जातात. पूण आतां थोडे लागून उमेदीक जाता. बापूय आहा जाल्यार चेडोय जाता, चेडो आसल्यार दुसरोय भाव जाता. हें आतां उमेदीक जाता. पूण पयलीं आसलें अशें तेन्ना कितें कितें करचें पडटा म्हटल्यार कितें खातलो पियातलो जाल्यार ओल्यांनीच हें करूंक जाय आनी फळार बीन कितें खातलो बीन जाल्यार हेंच करूंक जाय. हेका सुद्दां जर भायरसून सुद्दां येयलो जाल्यार न्हावनूच हें करूंक जाय सगळें ओल्या आंगान हय. आनी कित्याकूय तेकलो जाल्यार परत न्हांवचें पडटा. आयच्या दिसाक तूं कितले फावटी न्हालो? आयच्या दिसाक सकाळच्यान 4 तरी फावटी न्हालो. 2दा तळयेर वचून येयली शिरगांव. जशें की आमी तुमकां सांगलेलें की प्रत्येक देव देवताची एक वेगळी आख्यायिका आसा, वेगळें स्थान आसा. त्याच प्रमाणे लयराई देवीचें सुद्दां एक वेगळें स्थान आसा. आनी आतांच आमी तुमच्या मेरेन पावयलेले आसा जाल्यार अशाच प्रकारचे वेगवेगळे कार्यावळी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत आसतात आनी फुडें सुद्दां घेवन येतलीच. गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन हर्ष सयत हांव वर्षा आश्वेकर.